for you all, something that has never been done by somebody before. Today I am sitting with Reverend Father Protasio Soares Colaco at Dabolim, Our Lady of Rosary Chapel. ह्या फादराच्या खातीर म्हजें भुरगेपण गेलां आनी ल्हान ल्हान व्हडलो जालो ताणें ताचे शिकवणेन चलोन आयज हांव जेजूच्या मोगान आनी म्हज्या धर्माच्या मोगान चलता. ह्या फादराच्या खातीर हांव ल्हानाचो व्हड जाला. म्हाका वायट मार्गार वचूंक केन्नाच दिवंक ना ताणें. ह्याच पासत हांव फादरा लागीं दोन प्रश्न विचारता आनी आमच्या भुरग्यांक निरोप दिवंक लायता कशें तांणी चलोंक जाय माय पाय लागीं आनी ह्या संवसारान आनी आमच्या धर्मा उदेशी मिसां उदेशी आमचो धर्म वाडोवंक तें आमकां फादर सांगतलो. फादर, मीस गोंयकाराचेर तुका म्हजो येवकार. फकत तुका हांव आयज हांव तुका त्रास करूंक सोदिना. फादर बरो जाणटो जालो हांव जाणा तूं म्हज्या मोगाचो फादर हो. म्हाका जर फकत आमच्या क्रिस्तांव भुरग्यांक जे आतां खंयच्या खंय भोंवूंक लागल्या कित्याक कितें नशाचीं वखदां घेतात आनी कितें करतात तांकां तुजो एक निरोप दिवचो तुवें कशें तेणी आपल्या माय पाय सांगातार चलचें, आयज संवसारान कशें चलचें आनी कशें दीस काडचे तें मातशें एक निरोप दिवशी तूं. खरें म्हणल्यार भुरग्यां पासत वावरूंक म्हाका उमेद येता. भुरग्यांतल्यान देणें ना. भुरगें देवाचें, देव आपल्यागे देणें कशें मायक पायक दिता आनी भुरग्यांक माय पायचे असलो फ्रेंड ना. सगळे फ्रेंड फाटल्यान बेस्ट फ्रेंड भुरग्यांक गेलो जावन आसा माय पाय. आनी ते पासत भुरग्यांनी माय पाय मोग दाखोवपाक जायो. आनी कितको मोग दाखयतली माय भुरगीं माय पाय तेंगे उतर तांकां खुशाल दवरून तांकां बरें दिसता तें करून आनी बरो करून आपल्याची ड्युटी पाळून शिकोन करपाचें. आनी तेच बरोबर तुमी देवा गेले भुरगीं म्हणून देवा गेले देवा घेवन करपाक मिसा येतल्यान देणें ना. सगळ्या मागण्या म्हणून बेस्ट मागणें मीस. थंय न्हय आमी मागणी करता पूण जेजू आमचे बरोबर मागणी करता. मागणी तुमची जिवितान एकदम गरजेची जाता तितलो वेळ मागण्यांनी. तेच बरोबर जें आमकां क्रिस्तांवांक सोबना सोरो पिवप, ड्रग्स घेवप वो नाका आसलें करप जें आमकां सोबना तें पयस करया. दाखोवया आमी क्रिस्तांव म्हूण न्हय बिश्ट्या नांवान पूण आमची उतरां जाय न्ही क्रिस्तांवांक सोबता तितलीं, आमची चिंतप जाय न्ही क्रिस्तांवांक सोबता तितलीं, आमचें काम जावं न्ही कोन्यो क्रिस्तांवांक सोबता तितल्यो. म्हणून जेजू आमच्या तोंडांतल्यान उलयली, आमच्या मनांतल्यान तेका चिंतली, आमच्या पुण्यानी तें काम करून. म्हणून आमची जीव, आमचे कान, आमचे दोळे, आमचे हात पांय जेजू दिवया तेका जाय ते भाशेन ते वापरून. आनी तेन्ना की तुमी तुमच्या माय पाय खुशाल दवरले आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचे. फादर, कांय जाण आतां भुरगीं आमचे पयशे तो क्रिस्तांव भुरगे मेवता तशें भोंवता, चेडवां फाटल्यान भोंवता, इल्लेशे आसतना धाकटे आसतना कोणाचें आयकॉनान घालून जावं वडिलांची इस्कॉलांनी. ह्या भुरग्यांनी कशें चलपाचें फादर आमच्या क्रिस्तांव भुरग्यांनी? आतां पळय इगोर्ज मातीक जाय बो करून फ्रेंडशीप फ्रेंडशीप कोणा कोणाक आसूं जाता पूण इंटिमेट फ्रेंडशीप आमी बो करून लग्न जावप दुसऱ्या धर्मांतल्या हें बरें न्हू. कित्याक कशेय भाशेन दुसरो वांगडी आपल्या आठवण करूंक सोदतलो. आमी जाण जायना आमचो धर्म, आमचो जेजू जिबो जेजू आमचे बरोबर आहा म्हणून. आनी आमचो धर्म जर तर सगळे म्हळ्यार आपलें धर्म, पूण आमी क्रिस्तांव मनीस कशे जाणा आमचो धर्म बरो न्हू. आमी भुरग्यांनी बघून तरणाट्यांनी दुसऱ्या धर्माच्या मनशा कडेन लोक जावचो न्हू. फ्रेंडशीप आसल्या कांय पडना, उलोवप आसल्या कांय पडना, पूण लग्न जावप दुसऱ्या धर्माच्या मोगान पडप हें बरें न्हू. कित्याक म्हाका देखून कितले जाणांक सांगलां, फादर हांव बिश्ट पडो नाका कुशे भायर हांव दुसऱ्या फुकार जालो आनी आतां दृश्ट भोगता. हेंच जाता आमची. म्हणून भुरग्यांनी सगळ्यां कडेन बरी भाशेन भोंवचें, पूण इंटिमेट फ्रेंडशीप ही पयस करची बघून दुसऱ्या धर्मान. देव बरें करूं फादर तुका ह्या भुरग्यांक आमच्या निरोप दिलो म्हूण. फादराक हांव 10 वर्सांचो आसतना मेवलो, इल्लोसो भुरगो तो मेरेन ताचेशीनूच आसलो, ताचेच खांद्यान आसलो. कॉलेजीक वतना पासून ताचेशीनूच आसलो. ताची शिकवणीन चलना, केन्ना पत्ते सांगूंक ना. मारलाय म्हाका जायते पडटा आनी ना न्हू, पूण मोगान. आनी रोखडो म्हाका हें गोड धरतालो. आनी हो फादर म्हणजे आमचो मोग. त्या फादरान खूब फिरगोजेनी काम केलां. आगशी वालपयचे आसलो, वालपयचे भुरगे सगळे इतले मानतात ताका की उगडास करता आजून पासून फादराचो. पूण फादर आजून परतून वालपय केन्ना पावना, केन्ना बेटूय दिना आमकां. पूण भुरगे जाय जे आतां म्हजे जेन्ना जे भुरगे आसले ते आतां म्हजे वर्सांचे जाले, म्हज्यान व्हडले जाले कांय जाण ते आजून उगडास करता आमी फादराचो. आनी कसलो पाद्री आमकां मेळूंक भोवच कठीण आनी केन्ना मेवचो ना. इतल्या मोगान आमकां तेणें भुरग्यांक घेवन गावतालो, भुरगेपणान करतालो. आनी हांव म्हजें शिकप जायसर तो मातसो पयलो वेनेजुएलाक गेलो, ते मेरेन पासून हांव ताचेशी नासलो. उपरांत म्हजें शिकप हांवें कवर केलें भायर रावन हो सर्वीस करून. पूण फादराचो मोग केन्ना विसरोंक ना आनी केन्ना विसरचो ना. आनी फादर आसा म्हणसर म्हजो, हांव सदांच म्हजो म्हूण मानता. म्हाका जायतें केलां ताणें. आनी न्हूच म्हाका हेर भुरग्यांक हेर लोकांक लोक सोडिना. हांगा दाबोली भोंवस येता जे बर्थडेयाक आनी कित्याक म्हणून आसतना कसो लोक भोगता तो, ताका इतलो हें करता ताणें. हांगाच दाबोली आनी एकूय कपेलान काम केलेलें, पांच कपेलां कसो सेंट जोजफ कपेल सांजुजेच्या कपेलान. आनी आतां तो हांगा आसा. लोक हांगा उणो ना, भुरगे धांवोन येतात तेजेशीन, कित्याक तो जावन आसा मोग. आनी ह्या फादराचो निरोप दर एकल्यान आयकुचो, आपल्या काळजांत रिगोवचो, भोव करून आमच्या तरणाट्यांनी आनी भुरग्यांनी. आनी ताणें पळय चार थोडीच उतरां सांगल्यात ताचें नियाळ करून आपलें जिवीत सारचें. देव बरें करूं. Thank you father, हो निरोप तुजो सगळ्यांक मेळोनी. ह्या आमचे पाद्री खातीर फकत पयशां फाटल्यान कोण येता, एपॉयंटमेंट जाय तांकां भुरग्यांक हें करपाक लागीं करूंक फादर. आमी तुमच्या कडेन धांवोन येताले मरे, सांजे इस्कॉल जालें म्हणटच काबार.